कुठ्ठाळेच्यान मडगांवां वचपी महामार्गाचेर उडानपूल बांदपाचें काम नेटान चालू आसा. हें काम करतना थंय येरादारी करपी लोकांची पर्यायी वेवस्था केल्ली नाशिल्ल्यान येरादारी करपी लोकांक भियत येरादारी करची पडटा. 2 दीस फाटीं पुलाचें काम चालू आसतना मकान पडिल्ल्यान आनीक तांकां आतां भंय दिसपाक लागला. हालींच जाल्ल्या अपघाताची तरी सरकारान दखल घेवन लोकां खातीर थंय तात्पुरती सोय करपा खातीर बसका घेवपाची गरज आसली. मात सरकारान तशें करपा खातीर कितेंच हालचाली दिसले ना. ह्या रस्त्यान येरादारी चालू आसतना कितेंय वायट घडणूक घडल्यार ताका जबाबदार कोण असो प्रश्न थळावे लोक करतात. सरकारान हांगा अपघात जावपाची वाट पळोवच्या परस बेगीनाच लोकांक येरादारी करपा खातीर तात्पुरतो मार्ग तयार करचो असो आदलो पंचायत वांगडी केंकरे म्हणटा. जावपाक शकता हातूंत दुबावूच ना. कित्याक आनी पयलीं आमी तेंच सांगताले की जे तुमी आतां पळय करतात तातूंत लोकांची सेफ्टी कितें काय म्हणून. कित्याक हे स्कॅफोल्डिंग जी पळय ती उबी करतात न्ही ती ट्युब्युलर स्कॅफोल्डिंग तांकां सकयल ब्रेक जावं माउंटींग अशें कांय ना. म्हणजे जे ताका घट धरून रावपाक शकता. आनी हायटूय चड आशिल्ल्या कारणान कित्याक ते केन्नाय मातसो करून खंयच्यानी जर अनबॅलन्स जावपा जर एक झटको बसलो जाल्यार डेफिनेटली ते कॉलेप्स जातले. टॅक्निकली म्हाका दिसना ते तांकां म्हणजे ते फीट आसा आनी जेन्ना अशें ओपन जाता त्या जाग्यार ट्राफीक चालू आसा तांच्यांनी सेफ्टी मेजर म्हणून ताका आनी कितेंय तरी एक्चुली सेफ्टी कितेंय तरी हें दिवपा जाय आशिल्लें. तें तांच्यांनी कांयच दिवंक ना. आय रियली डोंट अंडरस्टँड वाय गव्हर्मेंट इज नॉट प्रेशरायझींग देम टू गो फॉर अ सर्वीस रोड. गव्हर्मेंटाक जेन्ना सजेशन जेन्ना दितात तेन्ना गव्हर्मेंट सजेशन घेता पूण फुडें ताजेर कितें जाता तें आमकां कळना. कित्याक आमी तांकां सजेशन दिल्लें एक्चुली हांवेंच सजेशन दिल्लें तांकां की कोंकण रेल्वेन एक्वायर केल्लो तांगे सायडीन जागो आसा न्ही थंयच्यान तुमी रोड काडपाक शकता कोट रेल्वे कडेन तुमी टायअप करून. पूण ताजेरूय फुडें कांय जावना वचून. सरकारान येरादारी करपी लोकांची सोय करपा खातीर मंत्र्यान हांगा पळोवणी करून निर्णय घेतिल्लो आनी त्या प्रमाण मुखेलमंत्र्यान तांकां मान्यताय दिल्या. मात ती आर्थीक अडचणीक लागून शिरकल्या. तशेंच आचारसंहिता आशिल्ल्यान तात्पुरतो लोकां खातीर रस्तो करपाक सरकारान सुरवात केल्यार ताचो मतां मागपा खातीर उपेग करचो न्ही असो सल्लो आमदार आलिना साल्दानान वेंचणुकेक रावपी उमेदवारांक आनी तांच्या पक्षाच्या नेत्यांक दिला. Accidents happen without notice, okay, and it was precisely for this reason that the Honorable Minister for PWD, Sri Sudin Daulekar, when some people requested that the road along the route of the bridge should be kept open for the public, that it can and the work can go on simultaneously, he said no, because you cannot expose people to risk. Okay, now what the government had requested was that an additional route could be provided, and for that I think the farmers were requested to give their land on lease and on payment, but under the advice of many the farmers refused, and now the government has decided that they will not trouble the farmers. However, diversion has to happen. There are certain parts along the route of the bridge where you cannot have people moving along the route, especially on the existing roads, and therefore there has to be a diversion. Since what the government was planning at first, banking on the land from the farmers is not available. Now the government has decided on another diversion which is parallel to the existing Konkan railway bridge. Okay, I think all necessary permissions are already obtained. Okay, and I think the file has already been passed by the Honorable Chief Minister Sri Manohar Parrikar. It is now gone for financial approval. Once that is done, the work will be tendered and the work will start. Okay. Now, why is the government taking this trouble of providing a diversion? Precisely because the government does not want to expose people to any risk to their lives. I think we have to be so grateful to God that those 4 injured workers
their casualties were not serious, and I'm given to understand that they are already released from the Goa Medical College, and I really am very, very happy to know that.